मायनिंग कंपन्यांक हायकोर्टाचो धक्को. मायनिंगाच्यो लीज परत मेळोवपा खातीर सगळ्या मायनिंग कंपन्यांनी दाखल केल्ल्यो याचिका हायकोर्टान मारल्यो भायर. लोकशायेची मूल्यां चेपून विरोध पक्षा आड गोंयचो भाजप पक्ष वावुरता. गोंयांत लोकशायेक घटमूट करपाची आसा गरज, म्हणटा विजय सरदेसाय. मोरजेच्या वर्सवाड्यार फाटल्या 15 दिसां सावन जायना उदका पुरवण. लोकांचे उदका खातीर हाल. उदकाचो प्रश्न सरकारान करचो बेगोबेग सुटावो, मोर्जेकारांनी मागणी. एमपीटी चलयल्ल्या ड्रेजिंग खातीर खारीवाड्याची फिशींग जेटी शकता मोडूंक. खारीवाड्याची घरांय जावंक शकता मातये भरवण. ड्रेजिंग बेगोबेग थांबयात, वास्कोचो आदलो आमदार जुजे फिलिपाची सरकारा कडेन मागणी. जो मेरेन सरकारान आमच्यो समस्या पयस करिना तो मेरेन उबारचे नात धान्याच्यो कोटा, मुरगांव रेशन दुकानांनी दिली शिटकावणी. आनी वेळीचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचें काम 10 नोव्हेंबरा मेरेन करतलो पुराय, खेळां मंत्री गोविंद गावडेचें आस्वासन.